मग अच्छा भाऊ बहनों, तुमका समेस्तांक कर मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्यानी आळाक स्वागत. तसेच सर्व खर मिलेत फ्रादींचे नवी मोगासो प्रणाम. आज ऑक्टोबर महिन्याची 3 तारीख, सध्याकाळच्या 26व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता आज सेंट जेराड ऑफ ब्रोग्नो, जेराडासो ब्रोग्नेसो भगवंत जेराड हाचें स्मरण करता. भाव भयणो, देवाचें उतर आयकून ह्या उतराचें नियाळ करचे खातीर गरजेची कृपा मागून त्रियेक देवाक आमी मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सांलुखान बरयल्ल्या सुवातांतले वासप अध्याय 10 वळ 1-12 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 10 वर्स 1-12. त्या दिसांनी सोम्यान आणि 72 जणांक नेमले आणि आपण वेसो असलो त्या हरियेक शहराक आणि हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो संग लागलो, पिकावळ यथेस्त आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या धन्या लागी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत जायत्या वावराडींक धाडच्याक मागा. वसा तुम्ही पूण सत्राय करा. सुन्या वखटा मध्ये शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं, भुती जावं, वणव जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करून राव नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिगताना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस तेंची येता जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियया. कित्याक वावराड्यांक तांची मजेरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिगतात आनी लोक तुमकां येवकार दी जाल्यार तांणी कितें वाडलां तेंचे वा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलो म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा. आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची दूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडतां. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जर्तच्या दिसा सोदमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना. देवाचें उतर वाखांनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो. जेजू जावन आसा पयलो मिशनरी. पयलो मिशनरी म्हणून हांव सांगलें कित्याक, एक मिशनरी म्हळ्यार जो कोण देवाची बरी खबर परगट करता. आनी हाचे सांगात आनी एक शब्द लक्षलो शब्द आसा, अपोस्तेल्लो. म्हणून आमी अपोस्तल म्हणटा दडलोलो. देवा तावणूच दडलोलो आपणाची बरी खबर आपणाचो मोग लोकांक कळीत करचे खातीर. आनी ह्या वखदां जशें आमी येदोळ सांगलें, जेजू जावन आसा पयलो मिशनरी आनी सांगातास जेजू जावन आसा देवाचो अपोस्तल, देवान दडलोलो आमचो मिस्त्री, आमचो सुटवणदार आनी आमचो सुमी.
आणि हो स्वामी, सोडवून धर्मी स्त्री ह्या संसारात आपणाचें काम मन दर्शन करूंक आपल्या शिसांक तो नेमता. 72 लोकांक 72 आम्ही म्हणता. आणि ह्या सगळ्या शिसांक आपणा लागी आसची अधिकार, आपणा लागी आसचो शती सगळे तांकां तो दिता. आणि आपणवेच्या त्या गांवांक तो धाडटा. पळया आपणा लागी आसचो अधिकार आणि आपणाची शती तांकां तो दिता. आणि आपूण वचोंक आसा त्या जाग्यांक तो सरता. कित्याक दुसऱ्यांचें काम करूंक न्ही, आपणाची बरी खबर सुवार्ता परगट करचें काम करूंक. दुसरो उद्देश थंय तर कसलो सुन्ना. देवाची खबर, देवाचो मोग, देवाचो संदेश प्रसार करचो मात्र उद्देश. आणि ह्या बाबतीन तो तांकां धाडटना तांकां थोडी सुचना दिता, थोड्यो सलाहो दिता. पयलें तो म्हणटा जागृताय विशयांत उलयता. जेजू कळीत आसलें की मिसांवाचें काम अपोस्तलाची जबाबदारी कितली कश्टाची ती. त्या देखून तो सीदा संप्या पुत्राणी सीदा उलोवण्यान म्हणटा सुन्या वखटा मदे शेळयांक दडले बरी हांव तुमकां धाडटां. एक जागृताय तुमकां हांव शबीत आसल्या सर सवलत त्यो आसल्या गांवाक धाडिना. कित्याक हांवें तशें येवंक ना. खंय सर कश्ट आसात, खंय तर फास आसात ती सर हांव तुमकां धाडटां. बरी एक बरें वाक्य शेळ्यांक सुन्या वखटा मदे थंयसर तांकां अपाय आसा. आणि अपाय आसल्या जाग्याक मात्र तो धरता. थंयसर शेळयत्त आसात, खंय तर गवळीत आसात थंयसर न्ही कश्टांच्या कामाक तो धरता. ही एक पयलेस्तता नेंदूची जागृतकाय म्हणून येत. आणि ताचे उपरांत थोडी सुचना आसात. तुमकां हांव कश्टाच्या कामाक धरतां तरी वाटेक चिरी जावं भुती जावं वनो जावं तुमी व्हरच्यो नाकात. बदलूंक दोगलो सयत तुमी व्हरची गरज ना. कित्याक तुमकां तें मेळटलें. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तुमकां तुमच्या विशयांत सडीत चिंता आसूंक नजो. तुमच्या विशयांत कितें खातात, कितें जेवतात, खंय रमचें, खंय तें न्हेसचें ह्या विशयांत तुमी सर्तीक गण्य करिनाकात. देवाचें काम मन दर्शन करूंक तुमी देवा संगी हात मेळयला जाल्यार आपयलो देवस्स तुमकां मुखारसून व्हरता म्हणून चिंताप आसूंक जाय. त्या देखून खंयचीच भद्रती नाका. भद्रती मनशांत हांव न्हू, भद्रती कश्टांत हांव न्हू, भद्रती दुर्बळकायेंत हांव न्हू. तुमी आशमची न्ही. मिसांव कामाक तुमी आयल्यात, मिसांवचो वावरो तुमी करा. दुसऱ्यान तुमी कोणाची फॅन जावचे न्ही. कोणाय सांगता लेखावरती सळावळ करची न्ही. कोणाय सांगता तुमी गरजेच्या भायर मिसलोवन जियोवचे न्ही. संवसारांत जियेया पूण संवसाराचो वसो तुमकां लागचो न्ही. आनी त्या देखून तो म्हणटा वाटेर कोणायकी सलाम करिनाकात. तशें म्हणून गूड मॉर्निंग, गूड आफ्टरनून, गूड इवनिंग म्हणू नाकात. म्हणून जेजू सांगता की कशी आसात, भलायकी कशी आसा असली चिंतना
असली सवालां विचारनाका म्हूण जेजू सांगता की भौशाना सलाम करचो म्हळ्यार ताचो सेवक तुवें जावचो, ताणें सांगिल्लें बरें करचें, ताचें आनी तुजें राजांव एकच जावचें, ताचें तें इश्टागत करचें. हें विरोध तुका आसात मौल्यां सरकाराची आनी तूं कोणाक पवित्र संदेश पासारूंक येताय ताका सरकाराची मौल्यां तुवें ओंपूंक जाय. जर ताची संसाराची मौल्यां तुज्या सरकाराच्या मौल्यांच्या की चड बळादीक जाली जाल्यार तूं सुखकारताय, तुज्या लागीं समस्सो आसा आनी हो समस्सो तुवें परिहार करूंक जाय म्हणजे सोमकां सांगता. तेजेक मुंदरसून म्हणटा खंयच्याय घरांत तुमी पयलें रिकताना देवाचें समाधान तुमी पासारूंक जाय. समाधान ह्या घराक उतरां सोमयाचीं. जेजूचे अपोस्तल जेजूच्या मरणा उपरांत दसपोर जावन खंगाल जावन एका कुडांत आसले आनी थंयसर जेजू येता आनी पयलें म्हणटा म्हणजे जावन आसा शांती तुमकां, समाधान तुमकां. कित्याक हें देव मात्र दिवंक शकता. ग्रेस्तकाय मान दौलत पयशे संसार दिता, समाधान सकटाचें वर्तें देणें शांती देव मात्र दिवंक शकता. आनी त्या देखून देवाचे मणयारी जावन आसल्यार तुमी तुमचें पयलें विशय जावंक जाय, पयली आशा तुमच्या एका घराघत आसतना जावंक जाय. देवाचें समाधान ताची शांती लोकस्वें वांटून घेवचें. आनी त्या देखून तो म्हणटा जर त्या घरांत कोणी समाधान आशेतलो आसा जाल्यार तुमचें समाधान ताका मेळटलें. कित्याक समाधानाची येल्ल्याक मात्र कळीत आसा समाधानाचें प्रामुख्यता आनी तो मात्र समाधान आशेता. समाधाना खातीर मागता, शांती खातीर मागता, एक कोठाचें जिवीत मागता आनी तसल्या घरा तूं आसाय जाल्यार तुवें मागिल्लें तें शांती, तुवें मागिल्लें ती समाधान त्या घराक जातलें. आनी त्या देखून म्हणटा जेजू म्हणटा घरां भोंवतली नाकात, अंतस्त पळोवन वचो नाकात, घराची सरबराय सुरंगराय पळोवन खंयच्याय घरा वचो नाकात. ज्या घरा तुमकां स्वागत केला ताणें वाडिल्लें जेवा, ताणें दिल्लें खाया आनी समाधानान तुमी जियेया. कित्याक तुमी गेल्ल्यात क्रिस्ताची संदेश प्रगट करूंक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय दुसऱ्या कारणा खातीर वचूंक नात. ते देखून त्याच घरा रावा, तांचे खातीर मागा आनी तांकां तुमी मेल फंक्त जाया. आनी जेजू म्हणटा तुमकां स्वागत करतले, लोक तुमकां स्वागत करतले. कित्याक तुमकां पळयतना तांकां भोगतले की तुमी देवाचे मनीस. पूण एखाद्या वेळार तुमकां स्वागत करूंक ना बेजार पावनाकात, दुरसो नाकात, शिणनाकात, शिराप घालनाकात. त्या गांवांतल्यान भायर येया, पूण तुमी त्या गांवांत गेल्ल्यात म्हणल्याची साक्ष जावन तुमच्या पांयांक लागली वानाची धूळ समेत थंयसर फापडा. मगाच्या भाव भयणो धूळ फापुडचें एक अमानवी कृत्य म्हण येत, तितलें बरें न्ही तें. आमी कोणाच्या घरा भितर येताना धूळ फापुडता, आमच्या घरा पांयाक लागली धूळ तांच्या घरा भितर वचून असो म्हणून. पूण घरांतल्यान भायर येताना धूळ फापुडचें भार या प्रूप आमी करिना. संबंद तुडचें एक काम तें, संबंद नास करचें एक कृत्य तें. आनी जेजू आमकां सांगता वय ताणें देवा लक्षी संबंद सोडला, ताचो संबंद ताणें तुटोवन घाला आनी तो संबंद परत्यान स्थापीत करूं म्हूण तुमी गेल्ल्यात. तर तुमकांय ताणें गन्ने करूं ना जाल्यार तांकां तांचे इतल्याकच सोडा म्हणून जेजू आमकां सांगता. तर मगाच्या भाव भयणां
आयच्या दिसा एक अर्थभरीत वासप आमी आयकलें. ह्या वासपा प्रकार जिवंक कृपा आदार आनी बेसांव तस्सो जेजू आमकां हर एकल्याकी दिवंक म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. ताचें मुखां म्हण सोद अशें म्हणटा म्हजें काळीज तुजे विशीं. ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. तुजेंच मुखां म्हणू हांव सोदीत आसां सर्वेस्परा. ते म्हजे तावन लिपयनाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. इतलें हांव बर वसून आसा. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. ह्या जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो म्हजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू पाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवन जेजू पाळका, तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये.
आमा पापिया खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वता आमेन. अर्गा मागणे. ये भोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्यांव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू, आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेसू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरोवं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भवन निबडिनो, आज बाळूक जेजूचे पूर्ण शेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर नोवेनाची णव मिसां आसात. सकाळींच्या स वरार, साडे सात वरार, णव वरार, साडे धा वरार. ह्या साडे धा वरांच्या मिसाक डेल्ली दियेसीसचे आदारी बिस्पू अधिक मनाधिक दीपक वलेरियन तावरो आमचे संगी आसतले. तुमकां सुमेस्तां. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. त्या उपरांत एका वरार मिसाचें बलिदान आसा. ही सकाळची मिसां कोंकणींत आसतली.
संजेर 4 वरार मळयाळम, 5 वरार इंग्लिश, 6 वरार कोंकणी आणि 7:15 कन्नडात. तुमकां सुमेस्तांक या मिसाक तशेंच नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. दुसऱ्यान आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर तेरेज कर्मिलीत, फ्रॉयला दिव्य ज्योती तावरो दुबय तावन, मिशेल डिसोजा टोरेंटो तावन, पस्कीना दे सोजा पणजी गोयन तावन, शरल डिसोजा जेद्दा सौदी तावन, मेबल डिसोजा वामंजूर आता इज्रायल तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता, देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन ब्रदर बॅप्टिस्ट रोड्रिगस, अबुलियो फर्नांडीस चिकळी गोयन तावन, जेबिल सुवारेस अंजलोर मंगलोर तावन, हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत यास. म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळया मोगसून.